सपोर्ट करपाक येयला इनाफा विशयी जे सध्या गोंयांत चल्लां ते पळोवन नजो जाल्लेले आसा. आयज प्रत्येक कडेन दादागिरी जाल्लेली आहा. सगळ्या विशयांचेर ते उलयल्लेले. हांव एक दुसरो विशय घेवन उलयतां. आयज ज्या आंदोलनाची वाट सारकी पेटयत दवरपी आयज डिजिटल मिडिया, जी लोकल बारीक डिजिटल मिडियान जे काम केलें ताका आमी क्रेडीट दिवपाक खंय तरी विसरलेले आसा. आयज ह्या डिजिटल मिडियाक आमी बॅक करपाची गरज आसा. तांकां कितलेशेच कॉल येता आसतले, तांकां कितल्योश्योच ऑफरी येता आसतल्यो. सगळ्यांक पयलीं सॅल्यूट तुमकां, कारण खंयच्याच ऑफरींक बळी ना पडटा. तुमी खंय बँड ना जाता. स्वाभिमान अभिमान सगळो तुमच्या मदीं तुमी दवरलो म्हणून तुमकां सॅल्यूट. आनी हांव गोंयकारांक अपील करतां की ह्या मिडियाक, जी डिजिटल मिडियान हे आंदोलनाची वाट चालू दवरली, त्या मिडियाक तुमी फॉलो करपाची गरज आसा. ज्यांच्यांनी आमच्या गोंयच्या मुख्यमंत्र्याच्या पोतान बाकीच्या मंत्र्यांक आमदारांक ब्लँक करून उडयले प्रश्न विचारून, जे आमी आमच्या लायफान केन्ना अशा तरेचे प्रश्न आनी अशा तरेचे बॅकस्टेप करून राजकीय लिडरांक पळोवंक नासले, अशें तांकां मिडियाक पयल्या उपरांत धांवचें पडलेलें. आनी तेंच्यांनी ह्या आमच्या मिडियाक, जी डिजिटल मिडिया आसा, तांकां लायटली घेतला काय कितें, तांकां टायमपास म्हणून थरयला, टायमपास म्हणून धरलेले आहा काय कितें, हो प्रश्न उपस्थित जाता. आनी ह्या प्रश्नाची उत्तरां प्रत्येक गोंयकारान ह्या तुमीच निवडून दिल्लेल्या आमदारांक, मंत्र्यांक, मिनिस्टरांक, जो CM आसा ताका सुद्दां विचारपाची गरज आसा. आनी एक ती बायल मनीस अशी नाचतात पेयता, एकदां ती व्हडल्या आंदोलनांक हेज्या विरुद्ध तेज्या विरुद्ध एकदां दिगंबरा म्हणून करतना आमी तिका पयली, तिका उत्तरां दिवपाक जाली ना. म्हणटोनी खंय तरी आमकां गोंयकारांक तुमी ही प्रश्नांची उत्तरां आहा ती आमकां गोंयकारांक जाय. प्रत्येक 15 लाख नागरीक जे गोंयकार आसा तांकां तुमकां केल्लेले प्रश्न आमच्या बारीक डिजिटल मिडियेन जे प्रश्न केले तुमी, नारी शक्तीचे कितें ते आंदोलनांक तुमी भायर सरलेले रस्त्यार, सरकार तुमचे, राज्य सरकार तुमचे, केंद्र सरकार तुमचे, तुमी कोणाक फटयतात? आमकां गोंयकारांक फटो नाका, मुद्दो बळकटो नाका. जे मिडियान प्रश्न केल्लेले त्या प्रश्नांची उत्तरां आमकां जाय. आनी हांव जी मेन स्ट्रीम मिडिया आसा तांकां रिक्वेस्ट करतां की जे प्रश्न आमच्या बारीक मिडियान केल्लेले, हे प्रश्न वारंवार जो पर्यंत त्या प्रश्नाची उत्तरां येना तो पर्यंत तेच प्रश्न त्याच मिनिस्टरांक जे थंयसरल्यान पवळलेले आहा तांकां विचारात. आनी बाकीच्यांकूय विचारात, ते रुलिंगान आसूं जावं भायर आसूं, पण तांकां विचारात. आनी चड इम्पॉर्टंट गजाल म्हटल्यार मिडिया, जी डिजिटल मिडिया, बारीक मिडिया, जी स्वाभिमानान जगता, इतल्या धमकींची सुद्दां म्हाका दिसता तुमकां येता आसतल्यो धमक्यो, जाल्यार तुमच्या वांगडा आमी उबे रावतले. आनी प्रत्येक गोंयकारान तुमच्या खातीर, ह्या बारीक मिडिया खातीर उबे रावपाची गरज आसा. आनी बारीक मिडिया आसा, आमी पळयल्लेले आसा, आमी स्वता तांकां पळयल्लेले आसा, ते घरा कडल्यान भायर सरतना खंय तरी उपाशी पोटार सुद्दां भायर सरता की तांकां गोंयाचे पडलेले आसा. कोण डबे घेवन येता, कोण पेट्रोल पळयता आपल्या गाडयेन कितलें आहा तें, आनी तुमी अशें जें काम करता तांकां खंय तरी कोणाक देवान चड कितें दिल्लेलें आहा. आनी तुमी खंयच्या जाग्याचेर जर दिता जाल्यार ह्या मिडियाक खंय तरी बॅकींग तुमी करचें. आनी खंय तरी क्रावड फंडिंगाचेर ही बारीक मिडिया चलोवपा खातीर तुमी जर गोंया खातीर कोण कितें काम करतात जाल्यार ह्या मिडियेचेर मातशें लक्ष दवरात, जी वारंवार सातत्यान बरे विशय घेवन येयल्लेली आहा. आनी जी आंदोलनां आमच्या बारीक बारीक गांवांनी जी जाली, ती जी आंदोलनाची वाट पेटोवन दवरली, आनी खंय तरी बॅकग्रावंडान कितें जाता तें आमी पळयनात. आमी केन्ना नाटक पळयतात, आमी मुवी पळयता, पण बॅकग्रावंडान जें कितें जाता ताका आमी क्रेडीट दिवपाक विचारता. पण आयज खंय तरी ह्या मिडियाक आमी जे तेंचे क्रेडीट, तेंचे श्रेय जे दिवपाक जाय आसलें तें दिवंक ना. पण आमी हे खंय तरी विसरून गेल्लेले आहा. हांव आतां प्रत्येक गोंयकार जो पळयता ताका सांगूंक सोदतां की तुमी ह्या मिडियांक, बारीक जी डिजिटल मिडिया तेंच्या वांगडा रावा. कारण तेंच्या कडेन फाटल्यान 100 लोक ना की तांकां बॅक करपाक. आमी गोंयकार जर तेंच्या वांगडा रावात जाल्यार ह्या गोंयाक नेवें डायरेक्शन गावतलें.
आनी जें आमचें उद्दिश्ट हे गोंय वाचोवपा खातीर गोंयकारपण दवरपा खातीर घेवन गेल्लेल्या ते आमचे पिलर आनी हे आमचे डेमोक्रेसीचो जो 4th पिलर आहा तेका वाचयतले जाल्यार ह्या बारीक मिडियाक सुद्दां आमी विसारपाक जायना आनी तेका बॅक करपाक जाय आनी तेंचेर खंयच्याय प्रकारचें संकट जर येयलें जाल्यार आमी तेंच्या वांगडा ठामपणेन उबे रावपाक जाय. थँक्यू.